प्रायम टीव्हीचे कोंकणी खबरचित्रात माये मोगाचो येवकार। हांव गौतमी कारबोडकार। सुरवेक मुखेल खबरो। दाबोळच्या उदक पिडेस्तांचो आंकडो पावलो 300 चेर। 2 सप्तक उलगले तरी खंयचोच राजकारणी घेनात दखल। शेवटाक दाबोळकरांचे ह्युमन रायट्स कमिशनाक गाराणे। सीबीआय म्हऱ्यान येवपाक लागल्यात पिडेस्तांच्यो कागाळी। चलयांनी वाचलो नगरसेवक पुताच्या पापांचो पाडो। सोहम नायकाच्या घराचेर सीबीआयची धाड। म्हापशा लोकधर्माचो नाश। टुगेदर फॉर म्हापसान घेतलो अवतार। आता वयतले लोकां मेरेन शार घालतले जाग्यार। सांगले टुगेदर फॉर म्हापशाचे नवे समितीन। आनी आता खबरो विस्तारान। नितळ उदक हो दरेक नागरिकाचो घटनेन दिल्लो हक्क, पूण दाबोळकारांक तो मेळना। बुरशें उदक पिवू नाकात हे सरकारान सांगपाचेच, पूण दुयेंत पडलेली शाळकरी भुरगीं सरकाराक सांगपाक लागल्यात। दाबोळचे प्रभू वायलटा बिल्डिंगेंतल्या उदकाचो प्रस्न अजून सुटावो जालो ना। लोक अजून वाट पळयतात राजकी फुडाऱ्यांची, थाकायेची। सरकारान लोकांक केट केला अशी दाबोळकारांची भावना जाल्या। बुरशें उदक पिवन दुयेंत पडप्यांचो आंकडो दाबोळीत दिसामाशी वाडतच आसा। 166 हो अधिकृत सरकारी आंकडो हॉस्पिटलांतलो आसलो तरी लोक खाजगी हॉस्पिटलांनी भरती जाल्यात। देखून हो आंकडो त्याच्या परस चड आसा अशें थळाव्यांनीच सांगलें। ताबडतोब उदका पुरवण करात, दुयेंतींची काळजी घेयात, थळाव्यांनी मागलां। हांगा येवचें पडलें ह्या लोकांची हालत पळोवन। तुमी आतां पळयलां एक स्कॉलाचे भुरगे आयज आमकां कायदो शिकयता। ही एक लॉज आमकां गोंयकारांक, आमची सरकाराक लॉज की भुरग्यां कडच्यान आमी कायदे शिकोवन घेवचे पडले। आयज तांकां पळय तें क्लीन ड्रिंकींग उदक ना, पिवपाचें उदक ना, इज अ वायलेशन ऑफ द फंडमेंटल रायट। हें एक भुरग्यान आमकां सांगचें पडलें आनी आमी आयकचें पडलें। हें कित्याक जाता? कित्याक वी हॅव अ व्हेरी इनएफिशियंट गव्हर्मेंट इन दीस स्टेट। हो सरकारान तांकां कॅट केल्लें आहा, ह्या सरकारान ह्या लोकांक फोंडान घायल्लें आहा आयज। आनी एकल्याक पूण कापोसतात ना, सरकाराच्या चीफ मिनिस्टराक हो हेल्थ मिनिस्टराक कापोसतात ना तांचे हे प्रॉब्लम येवन सॉल्व करपाक। दीस इज नॉट एक्सपेक्टेड ऑफ अ गुड गव्हर्नन्स। कालूय बी हांवें सांगलेलें, आयजूय बी सांगता, हे दीज आर इनोसंट टॅक्स पेयर्स। हे पळय तेणी फ्लॅट पळय घेतल्या, तांचे कोश्टाचे पयशे, ते चोरयेचे पयशे न्हू, आरामाचे पयशे न्हू। तेणी घाम वारून पळय जें कितें जोडलां तें तेणी रिटायर जावन हांगा फ्लॅट घेवन हिंगा रावपाचे ते प्रयत्न करताले। आनी आमी सरकार, आमचो सरकार तांकां सांगता तुमी ह्या गोंयांत रावा, आमी तुमकां सगळी सवलती दितलो म्हूण। पूण आयज परिस्थिती पावल्या की पिवपाचें उदक तांकां सरकार आमचो दिवपाक शकना आनी दिवपाक सोदनाय बी। एक बिल्डराचेर हो प्रॉब्लम सॉल्व करपाक घालता। हे बिल्डराक माथ्यार चडोवन दवरला ह्याच सरकारान। आनी तेंचेच सिस्टम पळय जे आहा न्हू, जशें विलेज पंचायत आहा, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आहा, वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट आहा, हेणी ह्या बिल्डरांक, आयच्या गोंयच्या बिल्डरांक माथ्यार चडोवन दवरलेले आहा। आनी आयज जेन्ना पळय प्रॉब्लम इनोसंट लोकांक जाता तांकां सॉल्व करपाक ते तयार ना, ते मुखार येवपाक तयार ना। हांव मागतां की गोंयच्या हायकोर्टान ऑर अदर लिगल बॉडी आहाय तेणी इंटरवीन जावचें आनी सो मोटो हाचेर एक एक्शन घेवचें। आनी ऑल हेड्स शूड रोल। हुएवर हॅज कॉज्ड दीस प्रॉब्लम, हुएवर हॅज शोन नेग्लिजन्स, तेंचेर इन्क्वायरी जावपा जाय। सरकारान ज्युडिशियल इन्क्वायरी दवरपा जाय, फायंड आउट करपाक हांगा गुन्यांव कोणाचो आनी ह्या लोकांची परिस्थिती आयज कित्याक लागून जाले आनी तांचेर एक्शन जावपा जाय। 2 वर्सां आदीं लोकांनी हे इमारतींतल्या बुरश्या उदकाच्यो बिल्डराक कागाळी केल्ल्यो। बिल्डरान कांयच केलें ना। आतां बुरश्या उदकाक लागून डायरिया पातळ्ळा। काल मेरेन 166 डायरिया पेशंट मेळ्ळे। आतां ते वाडल्यात, लोक भियेल्यात। काम धंदे सोडून लोकांनी आंदोलन उबें केलां। 2 सप्तक जावन गेले। एक सरपंच सोडलो जाल्यार खंयचोच राजकीय फुडाऱ्यान वचून त्या लोकांची वासपूस केली ना वा कसली थाकाय दिली ना। देखून लोक फुरियस जाल्यात। पळयात। 2 वीक जाले, 166 केसीस प्लस प्रायवेटान कितले आतां आमकां खबर ना। हे आमी सोदून वचपाचें जायना, आमचे कडेन टायम ना, ते जाले। 19 मार्च एक रिपोर्ट येता टायम्स ऑफ इंडियाचेर। थिंगा म्हणटा कोण तरी सांगता हेल्थ ऑफिशियल की देर इज पॉसिबिलिटी ऑफ कंटेमिनेशन इज रूल्ड आउट म्हणून, लायक तो सांगता थिंगा
आनी तोच ऑफिशियल काडटा आनीक रिपोर्ट मारता 2020 आतां रिपोर्ट मारता की 2020 आतां 24 मार्चाचेर रिपोर्ट मेळ्ळो आमकां उदकाचो ते सगळे पॉझिटीव मेळ्ळा. तूं कितें म्हणून सोदता आमकां सांग पळया, कितें म्हणून सोदता? तूं पयलो 19 म्हणटा दे इज रूल्ड आउट ऑफ कॉन्टेमिनेशन म्हणटा आनी मागीर तुजो रिपोर्ट म्हणटा कॉन्टेमिनेट जाला म्हणून. वॉट इज दीस? शिकला रे? कितें आहा तुज्या तकलेन? शिकला? हें उदक आतां सप्लाय केलां तें काल बोर्ड मारलेलो, पयर बोर्ड मारलेलो, फाटीं बोर्ड मारलेलो. हें पिवपाक जाता नाजाल्यार डॉमेस्टीक यूज करपाक जाता, न्हावपाक जाता हे उदकान? कोण सांगतलो आमकां हें? हू इज गोना टेल अस? कोण सांगतलो? आमीच करपाचें सगळें? ते टँकाचें केमिकल क्लिनींग केलां? हू इज फॉलोईंग अप? खंयचो ऑथॉरिटी आहा तो? तें आमीच चॅक करपाचें वचोन, रेजिडंट्सान चॅक करपाचें वचोन आमी बरी ना हिंगा सगळीं हिंगा. यू ऑल वॉन्ट अस टू टेक केअर ऑफ अवर सेल्फ एंड डू ऑल दीस थिंग्स. हू इज रिस्पॉन्सिबल? डायरेक्ट जाता तुमकडे आतां. हू रिस्पॉन्सिबल टू से द चॅक टँक्स आर बींग क्लीन प्रॉपर्ली ऑर नॉट? तेकडे केमिकल ट्रिटमेंट केला, कितें केला, फॉलोअप कितें करतात? तुमी वॉटर सॅम्पल घेवन वयतात, रिजल्ट केन्ना येता? 10 दिसांनी मागीर येतलो. वॉट आर ट्रायंग टू काम थिंग्स डावन? दिस इज ऑल ती सोडाची बॉटल, ती गॅस वयतली हालयल्यार मातशें हालयली गॅस गेली ना, हालोवपाक गॅस वचोंक दिवपाना आमी. पयलेंच सांगता. आतां ह्या बिल्डरान कितें केलां खबर आहा तुमकां? सगळ्यांक उदक रिस्ट्रिक्शन घायलां. तें कित्याक? आतां तो तांकां बरयता, कोणाक बरयता? गोवा स्टेट पॉल्युशन बोर्ड आनी PWD आनी द रिस्पेक्टीव हेल्थ सेंटराक सगळ्यांक बरयता. तुमी तांकडे विचारपा जाय आसलें बाबा तूं कित्याक बंद करता हें उदक? ते कडेन हूंय जायना हूंय टँकर हूंय हो वयल्यान तांकां सांगता गव्हर्मेंटाचे प्लांट हूंय थिंगा सो उपरांत टँकर घेयना हूंय. आतां तो टँकर गव्हर्मेंटाचो प्लांट बंद जाला आमचो गुन्यांव. STP प्लांट घायला कोणेन रे पयलो? तूं कोणें जाता आयकता मरे तूं फाटल्यान बसोन? आतां कोणें डायरेक्ट जाता STP प्लांट घायला कोणेन? आनी STP प्लांट चलोवपाक लायसन्स दिला कोणें ताका? कोणें दिला लायसन्स ताका STP प्लांट चलोवपाक? आमी दिला ओ तुमी दिला रे? लोक सांगता वॉटर कॉन्टेमिनेट जाला म्हणून. कोणाक खातीर? बिल्डराक लागून जाला वॉटर कॉन्टेमिनेट. कित्याक? बिल्डर गोवाचें उदक फ्रॉम 2024 ऑर मे बी बिफोर ऑल्सो गार्डनांत सोडटालो. कॉन्टेमिनेट बोरवेल अंडरग्रावंड वॉटर कॉन्टेमिनेट जालां कोणें सांगलां? तुमीच सांगला मरे. तें आमीच केलां सगळें. आवय पोटाक घालिना बापूय भीक मागपाक दिना अशें कितेंशें प्रभू व्हायोलेटा बिल्डिंगेंतल्या लोकांचें जालां. कोणच आयकनाशें पळोवन दाबोळकारांनी ह्युमन रायट्स कमिशना कडेन वचून कागाळ केली. मुळावे अधिकार कोचून घेतल्यात, न्याय दियात. डायरिया पिडेस्त दाबोळकारांनी मागला. सान भुरगीं, गुरवार बायलो आनी जाणटे धरून सुमार 300 लोक पिडेस्त जाल्यात अशें तेंच्यांनी ह्युमन रायट्स कमिशनाक बरोवन दिलां. कांय जाणांक टायफॉयड जाला. मजगतीं पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डान STP सील केला. लोकांक टँकरीन उदक दिवपाचो आदेशय बिल्डराक दिला. President of Prabhu Valeta and related to our water related issue, we have just filed the petition to the Human Rights Commission, and let's see now. We are waiting for our issues get resolved, and we are hoping so we can get our basic needs which we are asking. Let's wait. So, what are your demands basically? Our If you are demands? mandating the petition. We are in crisis situation. We are not getting water. We don't have water to drink. Our STP plants are not working. Now there are water cuts. We are not getting drinking water. People are having diarrhea in the society. They are not getting water continuously. So many issues are there. So for that reason we have done this. So now we are looking for their. बिल्डरान 24 वरां उदका पुरवण करपाक शकचो ना अशें सांगलां. दिसाक कांयच वरां उदक दिवपाक शकता. रातच्या वेळार उदका पुरवण जावचें ना अशें बिल्डरान सांगलां. बिल्डिंगेंतल्या पिडेस्तांनी हे गजाली घेवन तिडक उक्तायल्या. त्या मनशान 19 मार्चाक न्यूजपेपराक म्हणलं पळय हॅज रूल्ड आउट पॉझिटिव्हिटी ऑफ कॉन्टेमिनेशन म्हणून तेजो सॅम्पल आमी घेला. केन्नासून गेला खबर तुका? तेय सांगता 2024 हेजो सॅम्पल हांवें गेला आनी म्हाज्या फ्रेंडांनी गेला हिंगा सगळ्यांनी गांव बाबांनी गेला लायक हेजो रिपोर्ट रेडी जाला आनी तो हांव 28 मार्चाक रिलीज करतलो. आय हॅव डॉक्युमेंटेड एवरीथींग रायट फ्रॉम डे वन. तुमकां उठून सांगता आय हॅव डॉक्युमेंटेड एवरीथींग फ्रॉम डे वन. हू इज सेईंग वॉट, कोण सिक लिव्हेर गेला, कोण हूंय गेला, आय एम डॉक्युमेंटींग इट एवरीथींग बिफोर आय गिव दीस रिपोर्ट to the higher authorities, and I will not play Chinese whispers. I'm telling you, I will not play Chinese whispers. Direct सांगता तुमकां, I will not play Chinese whispers. तो भोंगो रे, तो बरो मनीस रे, तो असो करपाक शकना. तूं म्हाका कांयच सांगनाका लायक तकले वयर पावलेले आहा कळ्ळें मरे. सगळें सांगता तकले वयर पावलेले आनी तुमी सगळ्यांक गोंयकारांक सांगता पळय आयज आमकां
फाल्यां तुमकां भाजपाचो काकोडा कुडचोडेचो नगरसेवक सुशांत नायकाचो पूत सोहम नायकाच्या घराचेर सीबीआयन धाड घातल्या. पुरावे नश्ट करपाक वेळ दिनासतना हे काम खरें तर पुलिसांनी आदींच करपाक जाय आशिल्लें. पूण देर आय दुरुस्त आय म्हणत सीबीआयन एक पावलां उबारपाक सुरवात केला. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण पिडेस्त चलयो जुबानी दिवपाक फुडें येवपाक लागल्यात. दिवेपणाक काळोख म्हणटात ते केन्ना केन्ना अणभवपाकय मेळटा. काकोडे कुडचडच्या एका नगरसेवकाचो पूत सोहम नायकाची समाज विदवट्टी कर्तुवां कितली खोलायत गेल्यात तें ल्हव ल्हव उक्ताडार येवपाक लागला. एक पुरावे मेळपाक लागिल्ल्यान आनी त्याच्या घरच्यांनी त्याच्या पापांचो पाडो वाचपाक सुरवात केल्ल्यान सीबीआयचो केशीचो फांस दिसामाशी घट जावपाक लागला. क्रायम ब्रांचीन बिरेस्तारा सोहम नायकाच्या घराची झडती घेतली. सीबीआय पुलीस निरीक्षक परेश नायक ही केस हाताळटा. ऑपरेशन चालू असल्यानं कितें नवें हाती लागलां? इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा आनी तुमकां सांगपाक शकना डिटेल्स. ओके, अशें पूण कितलो वेळ लागलो सर्च ऑपरेशन करपाक तुमकां? सर्च ऑपरेशनाक अरावंड 2.5 hours लागले. सो कितें अशें डॉक्युमेंट तुमी हें केलें खणगाळ्ळे? ते इट इज इन्व्हेस्टिगेशन आनी रिवील करपाक शकना. सोहम नायक हो काकोडे कुडचडच्या नगरसेवकाचो पूत. त्याच्या विरोधात हेच्या आधी काय केसी पुलिशेंत पावल्यात. हेर गुन्यांवा बरोबर तो सेक्स स्कॅमातय आसा. मोगाची नाटकां करून चलयांक जाळात फारायतालो, तेंचेर अत्याचार करतालो आनी तेचे व्हिडिओ तयार करतालो. ते दाखोवन तो परत परत तेंचें लैंगीक शोशण करतालो. शेवटाक पापांचो घडो फुटलो. कुकर्मां चवाठ्यार येतकच लोकांनी तेका अटक करचो अशें मागलें. पुलिसांनी वेळ काडलो, पूण लोकांच्या दबावाक लागून पुलिसांक कारवाय करची पडली. पुलीस लोकांचो विस्वास वगडावन बसल्यात. लोकांचीच मागणे वयल्यान ही केस आतां क्रायम ब्रांची कडेन दिल्या. एक करून पिडेस्त चलयो फुडें येवन कागाळी करपाक लागल्यात. देखून आतां आनीक फावर वा प्रेशर काम करपाची आस्त उरली ना. जेन्ना जेन्ना धर्माचो नाश जाता तेन्ना तेन्ना खंय भगवंत अवतार घेता. लोकशायेत नागरी हक्का बरोबरच सह अस्तित्व पाळप होच धर्म आनी स्वातंत्र्य, समता, मनीसपण हे देवत्व. म्हापशा लोकधर्माचो नाश जावपाक लागला. लोकशाही घटमूट जावपाक जाय म्हणून कांय समविचारी शक्ती एकठांय येयल्यात. तेतूंतल्यानच टुगेदर फॉर म्हापसाचो जल्म जाला. आमच्या बरोबर तुम्ही येवचे, तुमचे प्रश्न मांडचे. राजकारण आसतलें तितून, राजकारणाशिवाय कांय जायना. पण हितून राजकारण फक्त आसतलें समाजकारण म्हापशा खातीर. जो आपल्या पार्टीच्या सुद्धा एगेन्स्ट वयपाचे पडले जाल्यार सुद्धा आमची तयारी आसतली की ते रॉंग जाता ते रॉंग, रायट जाता रायट, हेचेर आमी मुद्दो दितलो. डेव्हलपमेंट म्हणटात ती सबंद गोंयांत जाली. म्हापशांत डेव्हलपमेंट हो शब्द आमी काडीत जाल्यार भायले बाकीच्या गोंयांतले लोक हांसतात. ही आमची परिस्थिती आसा. ताका लागून म्हापशाची डेव्हलपमेंट जावची ह्या एकमेव उद्देशान टुगेदर फॉर म्हापसा ही हो फोरम आमी सुरू केल्लो आसा. आतां एक आमी पळोवपाक जाय की म्हापशान डेव्हलपमेंट म्हणीत जाल्यार रस्त्यान जेन्ना मनीस चलूंक सोदता खंयच फुटपाथ ना. देर इज नॉट अ सिंगल फुटपाथ फॉर अ पेडेस्ट्रियन टू वॉक. सो हे कितले डेंजरस आसा. रस्त्यांचेर जे होळगे आसात ते अशा प्रकारे आसा की स्कुटरवाल्यांक तांच्या जिवाचेर बेतता ते. ताका लागून हाजेर लक्ष दिवपी कोणूच ना. तर म्हापशा आयज आमी पळयता बस स्टँडाच्या फाटल्यान ज्यो उदकाच्यो घाणी येतात तो व्हडलो प्रश्न आसा. आयज खुबशे पर्यटक जेन्ना येता तेन्ना थंय उबे रावपाक नाका रुमान धरचोच पडटा. तर सरकाराक टायम ना हे सगळे पळोवपाक. जे तेंच्यांनी निवडून दिला कावन्सिलर बीन ते कितलेशे पळयता. सो आमी आयज आमची संघटना जी स्थापन केल्ली आसा त्या संघटने मार्फत आमी खूब कितें करतली ह्यो विश्वास आसा आमकां. म्हापसा शार इतिहासीक बाजारपेठ. हांगा कले बरोबरच सेवा, समाजकारण, राजकारण, उद्योग, संस्कृती, खेळ, इतिहास अशा मळांचेर मोलादीक रत्नां जल्मली. पूण विकासाच्या नांवान हें शार आपली पत वगडावन बसला असो समज जाल्ल्यान कांय समविचारी लोकांनी एकठांय येवन नवी आघाडी केल्या. जशें ह्या शारांत सादें सिनेमा थिएटर उरलें ना तशी रवींद्र भवना सारकिल्ली सर्वव्यापी माची लाभली ना हेचें दुख्ख हे आघाडीक आसाच. पूण ह्या फुडें प्रशासनाक जाप विचारपाची तयारी दवरल्या. टुगेदर फॉर म्हापसा ही जी लोकांची कमिटी आसा, जी ग्रामस्थांची कमिटी आसा, ताचे प्रेसिडेंट जे आसा ते एडवोकेट महेश राणे आसा. उपाध्यक्ष वायस प्रेसिडेंट
बाब अरविंद ब्रेगांजा, बाब विजय भिके, डॉक्टर पृथ्वी आमोणकर, बाब जितेंद्र फळारी आणि बाब द्विपू म्हाडेश्री हे आसात. जनरल सेक्रेटरी जितेश कामत, सेक्रेटरी जे आसात सचिव ते बाब शेखर नायक, बाब प्रवीण आसोलकर, बाब योगेश केळकर, सौ मेधा जाधव, बाब पांडुरंग सावंत, बाब देश किंदळेकर, बाब सूरज मंत्रवादी, बाब अभय सामंत, बाब सिद्धेश केडी आणि बाब शहाजाद शेख. आमचे जे ट्रेजरर आसा ते बाब राजेश मराठे आसा. जॉइंट ट्रेजरर जे आसा ते बाब देवेंद्र राठोड आसात. आणि एक्झिक्युटिव्ह मेंबर आमचे आसात ते बाब मयूर सावकार, बाब सुदेश असोटीकर, बाब सत्यन म्हापशेकर, बाब नॉर्मन आताय, बाब नारायण राठोड आणि चार्टर्ड अकाउंटंट बाब प्रताप परब. असे सर्व समावेशक अशी कमिटी आसा जातून विविध अशे स्तरावयले फक्त पॉलिटिकलूच न्ही तर नॉन पॉलिटिकल जे आपापल्या वेगवेगळ्या फिल्डांत प्रोफेशनल फिल्डांत काम करतात अशेंकूय घेवन आमी कमिटी स्थापन केल्ली आसा. आणि हांव म्हापशेकारांक सुद्दां तुमच्या माध्यमांतल्यान आव्हान करता की तांकां सुद्दां स्वताक जर कितें आमी सगळ्या मेरेन अजून पावना सो तांकां इच्छा आसा की तांकां दिसता की म्हापशे खातीर ही लढाई फुडें व्हरपाक तांचोय सहयोग अपेक्षीत आमकां आसा. आनी तांकां जर दिसता की आपणें सहयोग दिवचो जाल्यार तांणी आमकां कॉन्टॅक्ट करचें. आज 35 वर्सां बीजेपीचे आमदार कावन्सील बीजेपीचे सेंट्रलाक बीजेपी अशी परिस्थिती आसतना सुद्दां म्हापशाची परिस्थिती वायट आसा. आज कावन्सील आमी हो एक प्रयत्न आसा. इतकी वर्सां आमी सगळे पयले पण कोणूच फुडें येवना. पूण आयज खंय तरी बाबा कोणी तरी फुडें येवचें आनी कोणी तरी हे विशय फुडें व्हरचो म्हूण ह्या अनुशंगान आमी लायक मेंबर हांगा हर तरेचे विचाराचे लोक आसा, प्रोफेशनल आसा, इंजिनियर आसा, डॉक्टर आसा, CA आसा, सगळे तरेचे लोक आसा. ह्या लोकांक आमी कित्याक लागीं केले की आमचो आनी तेंचो विचार जुळो लागलो आनी प्रत्येकाची भावना इतकीच आसा की म्हापशाचें कितें तरी बरें जावचें. अनेक समस्या म्हापशा लोक आमकां आसता तुम्ही म्हापशान कशें कितें रावता आनी कशें कितें सहन करता म्हणून. परतून पणजेचो मेयर जावपाची म्हत्वाकांक्षा बाबूश पूत रोहित मोन्सेरेतान दाखोवन दिल्या. शुक्रारा रोहितान उमेदवारी दाखल केली. वसंत आक्षीकरान उपनगराध्यक्ष पदा खातीर उमेदवारी दाखल केल्या. Our MLA Babu sir and Bharatiya Janata Party and all our councillors were giving me a chance again. आणि परत एक टीम म्हणून आम्ही पणजे खातीर काम करतले. उमेदवारी दाखल केले उपरांत प्रसार माध्यमांकडे उलयतना रोहित मोन्सेराताक विधानसभा वेंचणूक लढोवपाचे वेध लागल्यात हे स्पष्ट झाले. ऐकात रोहिताक. Panjim for expressing their faith in us. We are extremely grateful for the opportunity that they have given us to serve them once again. And yeah, thank you for everything. As the result has gone by, this would be just a formality. So how do you see your next 5-year term? See, like I said, I will be here only for a short amount of time. I will be standing for the assembly elections, like Minister said. I would just like to tell the people, when we were campaigning, I had given my commitment to a lot of people from Panjim. I would just like to tell people that those commitments will all be honoured. Just because I might head for assembly election does not mean that we have forgotten you all. Whatever we have promised you will be delivered, and we have already started doing our work. And I have about 50 things that need to deliver in the next 6 months, so that I'm at least hoping to start and So you almost confirmed yourself that you are contesting assembly. Minister has already said but he hopefully will agree. That I have no idea. Party will decide. Because you have many options, yeah? Party will decide. Party will decide, but you don't. Ask me about CCP only, bro. That is, time is not coming. No, like I said, I have not spoken to anybody. It's only Minister who has given verbal thing. I have not spoken to anybody as of yet. There is still time for all of this. It's not. I still have a lot of work to do in the corporation for the next 6 to 8 months. So my only focus will be the corporation for now. So tell us about this. So you all have 27. So you those three also in opposition over everything will be No, see, our thing is very simple also. Wherever there's a need, we will serve that need, whether it's an opposition ward or it's not. If people see, one thing I've always told people is I have never asked people who they vote for when they come to us for help.
Right? Help is, it's our job to basically provide help to absolutely everybody. People have the right to vote for whoever they want to vote. Those candidates have won because the people have chosen them, and we will extend our support to them as well. So, मेयर म्हण कमी तेंप उरला असलो तरी पणजेचे उदरगती खातीर आपूण कटिबद्ध आसा अशें रोहित मनसेरातान सांगलें. CCP वेंचणुके वेळार दिल्ली आश्वासनां पूर्ण करतलो रोहित म्हणटा. I've given a commitment that we will resolve everything. So within these 8 months, I want to at least begin the process or resolve most of these issues. कोणत्याकडे अगेन्स्ट कसं काल प्रोटेस्ट केलं त्यांनी की एन्क्रोचमेंट करता कसिनो About the now even about the barricades and everything, there was an issue now. Like everywhere wherever they're using barricades as signages, we've already removed all of those things, right? But they're using it for proper police work and everything, we have left those. We have no interest in taking those out also. Against the casinos, like I said, now these people do not have a plan for what happens after the casinos. There is nothing more for us to talk about. My stand has been pretty clear. In terms of now, see, there are certain areas that have been affected. Now, see, Vitals Ward especially, now that Santome area, that Fontainebleau area, those are particularly affected by the casinos, right? Now, those areas we have already deployed wardens, and we have given those people my full commitment that over the next 5 years, as long as we are here, we will honor all of our commitments and we will bring down a lot of those issues. See, our plan is over the next 5 years to bring. See, we cannot get it done 100%, right? So I will start by improving it by around 20%, 20% or whatever each year until the problem is resolved. It will take time, but we are the only council that has made steps to even rectify any of these issues. We will continue our फोणेची पोट वेंचणूक घेऊन काँग्रेस आणि आप मदीं वेळ तयार जाला. आप उमेदवाराच्या अपात्रतायेक घेऊन ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरान केल्ल्या यत्ना उपरांत राजकीय घडामोडींक वेग येयला. काँग्रेसचे कांय वांगडी आपात येयल्यात अशें आप फुडारी संदेश तळेकारान सांगले. आम आदमी पार्टीच्या संदेश तळेकारान सांगलें, आपाक तळागाळात बरो प्रतिसाद मेळपाक लागला. आपाचेर प्रभावीत जावन काँग्रेसींतले लोक आपात येवपाक लागले. भाजप आणि काँग्रेस हे अनधिकृत पक्ष अशें म्हणत दोनूय पक्षांनी लोकांची दिशाभूल केल्या अशें तळेकारान सांगलें. आमी सुरवातीच्यान हे फोणेच्या इलेक्शनाचे जेन्नाच्यान अनाउन्समेंट केलें त्या दिसाच्यान आज मेळार आमी कंटिन्युअसली सांगत आयला की हें इलेक्शन जें आसा तें इलेक्शन फक्त 2 पार्टी मदीं आसा. एक आसा आम आदमी पार्टी आनी दुसरी आसा BJP. फरक इतलोच आसा की BJPचे 2 कॅन्डिडेट आसा अशें आमी सदांच म्हणटात आनी ते कित्या खातीर म्हणटात असो प्रश्न खूब जाणांक पडला आसतलो. आमी वारंवार सांगत आयला आमी कित्या खातीर म्हणटा आमी जो काँग्रेसचो कॅन्डिडेट आसा whom we say that BJP has fielded आनी तो 100% फाल्यां जिखून आयलो की BJPक वतलो हें आमी जें सांगतात ताका कारणां आसात, लोकां मुखारय आसात आनी आज तुमकां हांव आनीक तोच कारण सांगता. काल फोंड्यान नंदनवन हांगा एक मिटींग जाली. ही मिटींग बेजिकली आशिल्ली बाब रितेश हांकां जिखोवपा खातीर MGPची मिटींग आशिल्ली. ह्या MGPच्या मिटींगेन तांचे जे ZPs आसात, ex-ZPs आसात, ZPs आसात, आतांचे जे फोंड्या म्युनिसिपलिटी कावन्सिलर्स आसात MGPचे, हे सगळे हाजेर आशिल्ले. त्या मिटींगेन कितें डिस्कशन जालें तातूंत हांव डिटेलान वचचो ना, पण हांव तुमकां ताजो एक फोटो दाखोवपाक सोदतां आनी एक पर्टिक्युलर पर्सनाक हांव मुद्दम पॉयंट करता. ही मिटींग कालचे मिटींगेचो फोटो. ह्या मिटींगेन कांय लोक आशिल्ले जे जावन आशिल्ले फोंड्याचे आतांचे कावन्सिलर्स. हातूंत आशिल्ली बाय प्रिया चारी ex-ZP MGPची, बाब राजीव कोवळेकर, मंगेश कुंडळकर जो MGPचो ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा आनी बाय गीताली थलवलेकर कावन्सिलर सद्याचे फोंड्या म्युनिसिपल कावन्सिलाचे. आतां ती थंय आसली म्हणून कितें जालें असो तुमचो प्रश्न आसतलो. ह्या प्रश्नाचें उत्तर इतलेंच की ज्या दिसाच्यान बाब केतनान आपलो प्रचार सुरू केला त्या दिसाच्यान ही मनशां बाब केतना बरोबर आसात. हें म्हाकाय खबर आसा, फोंड्याच्या लोकांक तुमकांय खबर आसतलें, रिपोर्टरांक सगळ्यांक खबर आसा. तर एका सायडीन BJPच्या कॅन्डिडेटा खातीर ही मिटींग, दुसऱ्या सायडीन प्रचार काँग्रेसीचो. हें जावपाक शकता काय कितें? बाब कार्लोसाक आज हांव हें सांगपाक पळयता. बाब कार्लोसाक हांव सांगपाक पळयता की लोकांक कळपाक जाय तें हें
जो तो म्हणटालो की सुप्रीम कोर्टान सांगला म्हणून आमी ऑब्जेक्शन रेज केलें. लोकांक कळपाक जाय जो कॅन्डिडेट लढटा ताजे बद्दल कळपाक जाय, ताज्या सेटिंगा बद्दल कळपाक जाय, आनी ही ताजी सेटिंगां. कित्याक जशें आमी परत परत सांगीत आयल्या, द कॅन्डिडेट्स ऑफ दीज पार्टीज, सो कॉल्ड opposing parties, have both been in power for the last 4 years. फाटली 4 वर्सां भारतीय जनता पार्टीचोय कॅन्डिडेट जो आसा तो सुद्दां सत्तेन आसा, आनी काँग्रेसीचोय कॅन्डिडेट नवो पक्षाचो मेंबर आसून तो सुद्दां सत्तेन आसा. सो आज हे मुद्द्याचेर उलोवंकूच शकना. तांचो तुमी मॅनिफेस्टो पळयल्यार दे कॅन नायदर टॉक अबाउट द पास्ट नॉर कॅन दे टॉक अबाउट द फ्युचर. आज हो फक्त तांणी हो खेळ रचयला फोंडेकाराची दिशाभूल करपाक की 8 म्हयने कशी तरी सत्ता आमच्या हातान उरची म्हणून. दॅट इज द ओनली रिजन फॉर बोथ दीज कॅन्डिडेट्स कॉन्टेस्टिंग दीस बायपोल. फक्त आम आदमी पार्टी आज हांगा तुमचे समोर उबे रावन आमी इश्यूज वयर काडल्या, खुबशे इश्यूज ऑलरेडी सॉल्व जाल्या, ज्या तरेन आमी हे काडले आसा. आनी त्या भायर आमी सगळ्या फोंडेकारांक एक गॅरंटी दिल्या की जे जे इश्यू फाटले कितलींशींच वर्सां रिजॉल्व जाले ना ते आमी 8 म्हयन्यान करून दाखयतले. How do you react on one of your MLA statement? Hats off to Captain Renzi. That is the confidence he has in our abilities. तो कितें सादो MLA न्ही. You have seen him as one of the best legislators in the whole assembly in all of Goa. आणि तो जर म्हणटा की आपूण आपले पॉलिटिकल करियर काबार करपाक रेडी आसा, that is the guarantee that Captain Renzi, and that is the guarantee that Aam Aadmi Party is giving. की जे आमी फोंडेकारांक सांगला की 8 म्हयन्यान ही कामां जातली, म्हणजे ही कामां जातली. That is the guarantee we are giving. आम आदमी पार्टीचो लोकांमदलो वावर पळोवन आपात येवचें दिसलें. लोकांचो ह्या पक्षाक वाडटो तेंको मेळपाक लागला. पक्ष अदीक बळिश्ट करपाचे हेतान पक्षात प्रवेश केल्ल्याचें सांतान डायसान सांगलें. म्हजो मेन हेतू म्हणल्यार आम आदमी पार्टीन जॉयन जावपाचो आनी तांचे ऑलरावंड डेव्हलपमेंट पळयलां. मोस्टली हांवें तांचे पळयले आतां 2 MLAs आहा, सिन्सियरली पार्टी खातीर काम करता, सिन्सियरली लोकां पासत काम करता. ते 2 MLA जावन आसा कॅप्टन रेंजी वेगास बेनार्दी आनी इंजिनियर क्रूज सिल्वा फ्रॉम वेली. हेंचे तुमी काम पळयलें जाल्यार तुमकां कळटलें ते पार्टी पासत कशें काम करता आनी लोकां पासत कशें काम करता, लोकांक कशें ते जस्टीस दिता. जंय जंय इंजस्टीस आसता थंय ते पयले आसता, हे आमी पळयल्लो आसा. सो तांचे उर्बेन आनी तांचे हेजेर हांव एक आम आदमी पार्टीन जॉयन जावपाक सोदतां. कित्याक म्हाका पॉलिटिकल बॅकग्रावंड भरपूर आसा, पूण कितें काम करता जाल्यार एक तुका बॅनराची गरज आसता. सोशियल वर्कान तुका तें सरतलो जाल्यार आनी त्या बॅनराच्या अंडर तूं काम केलें जाल्यार तुजें काम सक्सेसफूल जाता. ही म्हजी 2 उतरां तुमकां सांगता. प्रदेशीक मुळाव्या साधन सुविधांक उर्बा दितना म्हापशेच्या सत्यहिरा हॉटेल लागसर MDR 8N आनी ग्रीन पार्क हॉटेल रस्त्याक जोडपी नव्या बायपास रस्त्याची कामांक आरंभ जाला. कामाची बुन्यादी फातर बसोवपाचे कार्यावळीक म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसोजा, नगराध्यक्ष प्रिया मिशाळ आनी हेर मानेस्त हजर आसले. रस्त्याच्या ह्या कामांक लागून येरादारी वयलो ताण उणो जातलो अशें जोशुआन सांगलें. Construction of bypass road linking Mapsa to Parra and Mapsa to Giri. दोन्ही मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड जावन आसा. म्हापसा टू गिरी म्हटल्यार फ्रॉम ग्रीन पार्क टुवर्ड्स म्हापसा अँड फ्रॉम म्हापसा टुवर्ड्स पर्रा विलेज. हें काम खूब जाणांक कळोना आमी प्लॅन केल्लो म्हणून, बट इट इज हें ऑनगोईंग जें काम आसा. ब्युटिफिकेशन एंड कंटिन्युएशन ऑफ वायडनिंग ऑफ रोड फ्रॉम काणका सर्कल to Mapsa Tourist Hostel, Mapsa Residency. So we have decided to take a bypass to link both MDRs. आमकां खबर आसा की गांधी चौक is a major choke point in Mapsa city, whether it is in the morning, afternoon or evening. सांजच्या वेळार म्हाका दिसता लायन भरपूर फुडें पावता. आनी चडशे लोक जे आसा पळय दे आर क्रॉसिंग फ्रॉम म्हापसा मार्केट और म्हापसा सेंट्रल वाया मोरोड टुवर्ड्स कलंगूट रोड. So हो जो लिंक रोड जो आसा it will give a big relief to the people traveling from Mapsa towards Kalangut, where they don't need to go inside Mapsa भितर दोनूय सकल eliminate जाता and they can go भायले भायर ते Kalangut, Anjuna, Parra, Nagwa, wherever
तालिगांव म्हाका दिसता जायत्या लोकांक हो रस्त्याचो फायदो जातलो आनी पेट्रोल पंपाचेर जी गर्दी जाताली लोक मदल्यानसून काडटाले थंय तरी त्या लोकांकूय रिलीफ जातले पेट्रोल पंप ओन ऑपरेटर जे आसा तांकां एक रिलीफ आनी जे लोक थंय पेट्रोल भरपाक वयता तांकांय जायते त्रास जाता कित्याक लायनीन आसलेल्या लोकांक एडजस्ट करचें पडटा सो देर एगेन जो रिलीफ जो गावतलो ह्या रस्त्या वयल्यान लोक भायर सरतले हांव मुद्दम बाब कोरगांवकारान जो कोण लँड ऑक्युपायर आसा तेंच्यांनी आमकां बरेच भशेन मदत केलेले आसा अँड ऑफकोर्स म्हापसा कोमुनिदाद अंडर द प्रेसिडेंटशीप ऑफ बाब साल्वादोर पिंटो तेंच्यांनी नॉट ओन्ली दीस वर्क पूण आनीक जायते प्रोजेक्ट्स जे आसा म्हापशा कोमुनिदादीचे लँडा अंडर जी कामां आसा तेंच्यांनी जायते कडेन NOC दिलेले आसा फॉर रोड वायडनींग न्यू रोड कन्स्ट्रक्शना खातीर आमकां बरे भाशेन हांवूय थंयसरलो तेंचो गांवकार ते सगळे जाण गांवकार म्हापशा खातीर कसलें काम सांगल्यार जे सदांच तयार आसा हेल्प करपा खातीर हांव तांकांय चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी बाब कोरगांवकर जो हांगा शेतकरी जो आसा तेंच्यांनी आपलो जागो लोकां खातीर हो मुद्दम दिलेलो आसा टू मेक इट मोर कन्विनियंट फॉर म्हापशेकार्स. म्हापशेची कामां, विरोधकांचो बोवाळ आणि राजकारण अशे विविध मुद्द्यांचेरय जोशुआ उलयलो. इलेक्शन तेकले की जे लोक जागे जाता लोकांनी चिंतचे की कोणा खातीर काम हांगा करता. आमी जशें सांगलां हें काम प्लॅन केल्लें प्लॅन करतना काम म्हाका दिसता 2 ते 3 वर्सां लागता प्लॅन करपा खातीर टॅक्निकल सँक्शन हाडपा खातीर फायनान्शियल सँक्शन हाडपा खातीर एका दिसांनी आमदार म्हाका हांव पयलीं आमदार जाल्लो तेन्ना म्हाकाय दिसलें रोखडेंच कामां जातलें म्हूण एक फोन मारलो हें काम जातलें तो फोन मारलो तोय काम जातलें पूण तशें आसना तें. ही जी कामां आयज आमी फावंडेशन स्टोनां घालता आमी हांगा कामां सुरू करता हे एका दिसाची काम 2 म्हयन्याची कामां न्हू. ही कामां करपा खातीर आमी 2022 प्लॅन केल्ले ते आमी एग्जिक्युशन आतां करता. म्हाकाय खबर आसा की थोडी कामां उरलेली आसा जशें आमचे म्हापसा रेजिडेंसी हें काम खूब पयलीं घेतलेलें 2019 आमदार जाल्लो तेन्नाच्यान हांव सांगता हें काम जावचें येता ते 10 दिसां भितर 8 दिसां भितर हें डिमोलिशन जावपाचें आसा नवीन थंय म्हापसा रेजिडेंसी येवपाची आसा. सो ऑल दीज प्लॅन्स हॅव बीन प्लॅन्ड इन माय टेन्युअर फ्रॉम 2019 2022 हें आतां पूर्ण आमचे स्वप्न जे आसा म्हापशा खातीर वेदर इट इज डिकंजस्टिंग म्हापसा वेदर इट इज गिवींग अ फ्रेश लूक टू म्हापसा वेदर इट इज ट्रायंग टू ब्युटिफाय म्हापसा ऑल दीज वर्क्स टेक टायम आनी आमी 5 वर्सां काम करीत आसा. आमी लास्ट मिनटाक काम करना एप्रुवलां हाडपा खातीर सरकार फंड एलोकेट करता तशें आमकां काम करचें पडटा. जायते मदत आमकां दिलेलें आसा बाब दोतोर प्रमोद सावंतान फॉर वर्किंग टुवर्ड्स म्हापसा. वी गेटिंग अ न्यू बस स्टँड सून which is already approved, which is already tendered. हें काम सुरू जावपाचें आसा. सो जे लोक जे इलेक्शना कडेन जागे जाता खंय तरी लोकांनी चिंतचें म्हाका तेंचेर कमेंट करपाक नाका कोण आहा मेंबर ते कितें करतले तांकां दिवनी प्रॉमिसीस. आय प्रॉमीस एवरी मंथ 365 days ऑफ द इयर आय एम मेकिंग प्रॉमिसीस. हांव इलेक्शना कडेन प्रॉमिसीस करना अँड प्रायर टू द इलेक्शन्स ऑल माय वर्क्स वील स्टार्ट. दीस इज माय प्रॉमीस टू द पीपल ऑफ म्हापसा. मडगावच्या गार्डनात सरकारची 2 माळ्याची बिल्डिंग येता. थंय असलेली ल्हानशें स्ट्रक्चर मोडून वडवून ते सुवातेर 4 कोटीची बिल्डिंग येतली. तिका विरोध करपाक बसला अशें एक्टिविस्ट चिराग दत्ता नायकान सांगलें. आमकां कांयच आयडिया ना की बाबा आमी कितें येता कोण स्पश्ट तरेन सांगना. आतां कोण जे सांगता त्या प्रमाणे कळटा की हांगा एक कोण सांगता हॉटेल येता कोण सांगता स्टोरी हॉटेल आयलें कितें आयलें. मेन मुद्दो म्हणटा तो हांगा पार्किंगाचो. हांगा तुमी मार्केटान भोंवले आसतले कमर्शियल प्रोजेक्ट आयलो जाल्यार त्या लोकांनी आनी गाडी पार्क करपाची खंय. मडगांवां आमचे इतले बाजारकार आसा इतले व्हडलें मार्केट आसा वी आर कॉल्ड एज द कमर्शियल कॅपिटल पूण ह्या कमर्शियल कॅपिटलान आमकां गाडी एक स्कुटर दवरपाक जागो ना. खुबूच लोकांची वायट परिस्थिती आसा. दुसऱ्या वटेन एक ऑलरेडी प्रकल्प आसा सरकाराचो तकलेन वीच इज बीन लायींग जस्ट इन पेपर सिन्स द लास्ट 10 years. फाटली 10 वर्सां जाल्ली आसा. तो सिनेलता कडेन ओल्ड फिश मार्केटाच्या जाग्याचेर एक प्रोजेक्ट आसा. सो त्या प्रोजेक्टाक तरी तुमी पयशे घाला. स्टेट गव्हर्मेंटान खंय म्युनिसिपालिटी पयशे दिल्ले आसा 5 काय 7 कोटी कितें तरी तांचे फिक्स्ड डेपॉझिटान आसा. ताजो वापर करा न्ही. ते जर कमी पडटा जाल्यार हांगा 4 कोटी घालपाक तुमकां पयशे खंयच्यान आयले. आतां हांव सामको मुद्द्याचेर येता. मुद्दो म्हणटा आसा तो आमचो हाजो ट्रेड लायसन्स फीचे हायक केल्लो आसा ह्या वर्सा. अख्खे वर्सभर लोक ते ट्रेड लायसन्साची फी भरून जाल्यार काबार.
कितलेशेच म्हणजे 3 आणि 5 पटींनी म्हणून टॅक्स वाडयतात कोण कावन्सिलरांक सांगले 10 आणि 15% टॅक्स वाडयता म्हणून हांगा 3 आणि 5 पटींनी टॅक्स वाडयल्लो आसा आनी कित्या खातीर टू बिल्ड दीस व्हायट एलिफंट ओवर हियर माय पॉयंट इज व्हेरी सिंपल तुमकां जर खर्च करपाक जाय जाल्यार मडगांवकारांच्या इंट्रस्टान खर्च करा हांगा तो पार्किंगाचो प्रोजेक्ट आसा वॉटेवर तुमचे कडेन 5 कोटी आसा न्ही ऑलरेडी हांगचे 4 कोटी ताका एड करा आनी 9-10 कोटीचो प्रोजेक्ट हाडा पार्किंगाचो प्रॉब्लेम सॉल्व करा हांगचे जितले कोण बिझनेसमॅन आसा जे कोण हांगा खरेदी करपा येता तांकां खूबच त्रास जाता दीस इज द प्रायोरिटी फॉर मडगांवकार्स नॉट दीस व्हायट एलिफंट ओवर हियर मडगांवचे गार्डन थोडेशे सरकारी तर थोडेशे पालिकेचे सुवातेत आसा आदीच दुकळ तेतून 13वा म्हयनो म्हणटात तशें आदीच ह्या गार्डनाची अवतिकाय जाल्या गेट कळमेल्या कारंजे बंद पडल्यात भुरग्यांनी खेळपाचे लायकेचे उरले ना ते जाग्यार घालचे बदला 2 माळयेंची बिल्डींग हाडपाक पळयतात चिराग नायकान फुडार चिंतून आंदोलन सुरू केलां गार्डनाक आदली गिरेस्तकाय हाडून दियात अशें तेणें मागलां पळयात चिराग नायकाक कितें म्हणपाचें आसा तें हो एक पीसफूल प्रोटेस्ट हांव हांगा हंगर स्ट्रायकाक बसला लोकांक एकठांय करून बोवाळ करपा न्ही फक्त एक सिरियस मेसेज कन्वे करपाक की अळंग तरेन कोणा सांगना आसतना मडगांवच्या गार्डनान एक 2 स्टोरेड प्रोजेक्ट पास केल्लो आसा गव्हर्मेंटान तुमी गार्डनाची परिस्थिती पळयल्या हांगा एक्चुली भुरग्यांनी येवन खेळपाक जाय हांगा नाका जाल्ले आज धंदे जातात भुरगीं आनी फॅमिली येवपाक भितात हांगा रातच्यो हांगा चोरयो जावन हांगा लोक हो लॉजिंग ग्रावंड जाल्लो आसा आनी हे मडगांव गार्डन मडगांवकाराचे हो सरकाराचो जागो आसूं हेवटेन म्युनिसिपालिटीच्या हातान आसा तेवटेन फॉरेस्टाच्या हातान आसा आतां हे स्ट्रक्चर माणकुले स्ट्रक्चर हे ते उडोवन ह्या जाग्याचेर 2 स्टोरेड बिल्डींग 4 कोटीची बिल्डींग उबारपाक सोदतात हे आमी अलाव करचे ना आनी ही सिरियस मेसेज पास करपा खातीर आज हांव हांगा बसला आनी हे गार्डन मेंटेन जावपाक जाय पयलींच गार्डनाच्या लेवलाचेर सगळे दुर्लक्ष जाल्ले आसा कारंजी बंद पडल्या सगळे गेटीक कळम आयल्या हांगा नाका जाल्ले धंदे जाता मेंटेनन्स ना आनी ताजे भायर एक हे 4 कोटीचे अडंबर सरकार हांगा उबारपाक सोदता जे आमी अलाव करचे ना स्पश्ट उतरांनी सांगता मडगांवकार जागे जाल्ले आसा आनी हांव ही सिरियस मेसेज मडगांवकाराक सांगता की तुमच्या फाटल्यान कोणा सांगना आसतना असे खूब प्रकल्प हे उबारपाक सोदता आनी एक तुमच्या मुखार हांव वाडटलो आनी आमी हाजे फुडें ओगी रावचे ना आयतारा राती मयेची फामाद माल्याची जात्रा व्हडा उमेदीन मनयली मयेची ग्रामदेवता महामाया आनी मुळगांव देवी केळबायची पेट मया पावल्या उपरांत 2 दिसाचो विसाव घेतल्या उपरांत पेट परत मुळगांव गेली उपरांत जात्रेक आरंभ जालो देवी मुळगांवची पेठेची जात्रा सुरू जाल्या उपरांत देवी केळबाय आपल्या भयणीच्या म्हटल्यार महामायेच्या गांवांत वयता आनी 2 दीस विसवाक रावता उपरांत पारंपारीक पद्दतीन पेठ विराजमान जाता पिसोर वळणात खेतोबा देवळाचे मानकरी येयल्या उपरांत महामायेची तरंगां भायर सरतात आनी विधीपूर्वक माल्याची जात्रा सुरू जाता अशें जाणकारांनी सांगलें जात्रे उपरांत 15 दीस देवूळ बंद दवरतात ते बद्द अक्षय तृतीयेक उक्तें करतात सुरवात म्हणजे मुळगांवची ती पंचमी हाडून वयचें पडटा मयेकरांक मयेचे मूर्ती हाडून वयचें पडटा आनी थंय ती पेट म्हणजे देवीक हाडून ते शिमेपर्यंत हाडून तेंच्या मोडा कडेन दिवपाक ते मोड मागीर घेवन परत अशें मयेचे केळबाय देवी कडेन येयले काय थंयच्यान मागीर ही पेट आनी ह्या देवीची केळबायची पेट घेवन एक चवट्यार येवप हांगासर जे मूळ स्थान हे आमचे महामायेचे ग्रामदेवतेचे स्थान हे त्या स्थानाक येयल्या नंतर मागीर थंयसून येतना तरंगाय बरोबर येता म्हणजे तरंगा हांगासून पयलीं केळबायच्या देवळा कडेन वयता दनपारां आनी बरोबर तरंगा माले आनी पेट हांगा आसता ही तरंगा आनी माले हांगा येवन दवरप आनी तेच्या नंतर लोक भेट घेवपाक सुरवात करतात आनी मागीर रातच्या 12 नंतर मुळगांवकार सायबिणीक व्हरपाक येता आपले मुळगांवची सायबिणी व्हरपाक येता तशेंच ती नेसयली सजयली हांगासून ते मागीर परत आसा अशें आमचे मोड जे आसा पेटेचो आनी माल्याचो मोड आसा तो शिमे पर्यंत व्हरून तेंच्या मोडा कडेन दिता थंय आनी मागीर ते थंयसून परस्पर वचपाक वयता तेच्या नंतर येवन
हांगासर परत अशी ही हे देवीची पेट सोदून परत ती मागीर ठरावीक परंपरेच्या जाग्यार वचून थंय दवरप बरोबर तरंगां आसता आनी मागीर हेच जे माले जे पद्दतीन तो पण केल्लो तो पण पुरो करपाक लागून ते माले केळबाई देवी घेता म्हणजे तिजो मोड घेता आनी ते माले पेटोवन मागीर हांगा 3 फेरे मारून ठरावीक जाग्यार वचून थंय गेल्या नंतर मागीर परत अशें पेरणो म्हणप जे पेरणी समाजांतलो मनीस पेरणो म्हणून ते देवीची स्तुती करता ती स्तुती जाल्या नंतर ती मागीर थंयच्यान उल्हास एकदम म्हणजे उमेदीन नाचत वयता बरोबर वांयगणकर आसता आनी वांयगणकर म्हणजे केतोबाचे मानकरी ते आसता आनी तांकां घेवन बरोबर त्या देवीच्या प्रांगणान 5 फेरयो मारतात 5 फेरयो जाल्यो तर मागीर परत पेटेच्या मोडाची तेजी तरंगाची हातपेट जावप तेज्या नंतर कौल दिवप लोकांक आनी तशेंच मागीर ती फेरी मारून तरंगां आसा ती मंदिरान वचून रावता पेट आसा ती परत ठरावीक जागोच आसा थंयसर ती पेटी आसा थंय व्हरून दवरता आनी तेज्या नंतर मागीर माल्याची फेरी जाली त्या माले परत म्हणजे तो मोड आसा तो बांबाच्या देवळान मंडपांत वचून थंय झेलो व्हरून थंय विसर्जन करता आनी परत ते पारंपारीक जाग्यार हाडून ते माले दवरप पेट दवरप तरंगां भितर उरतात आनी 15 दिसांनी 15 दिसां पयलीं म्हणजे जात्रेच्या दुसऱ्या दिसा सांजची परत ती मोहळी आसता पेटेची ती मोहळी थंय मंडपा कडेन नाचोवची पडटा म्हणजे दाखोवची पडटा देवीक नाचोवची पडटा आनी तशीच पयलीं आमचे जाणटे थोडी सांगताले की ती देवी सांजची मोहळी काडची पडटाली म्हणून पूण आतां कशें करता दवरल्या म्हणजे पयल्या दिसा जात्रा जाली माल्याची जात्रा जाल्या नंतर ते दिसा सांजची काडप आनी मागीर फुडले जात्रे दिसा चैत्र कृष्ण अष्टमी दिसा पिसर आवडण्यात येता माशेलांतून तो येयल्या नंतर मंडपान तो हांगासली तरंगां भूतनाथ रवळनाथाची आनी म्हणजे तेंची माशेलांतली 3 तरंगां ही 2 तरंगां 5 तरंगां ते रावप आनी तेंच्या समक्ष मागीर पेट दिसो परत माले म्हणजे पेट आनी माले येवपाक थंयच्यान येवपाक म्हणजे फुडें तरंगां फाटल्यान पेट आनी थोडो डिस्टन्स मागीर माले हांगासून केळबाई वाडा म्हणटा ते केळबाई देवीच्या मंदिरा कडेन व्हडली जात्रा करपाक वयता म्हणजे तिका रेड्याची जात्रा ती थंय 5 फेरयो वगैरे तशेंच हांगा म्हाका तशेंच हें करप थंयसर हातभेट जाली चौगुले ग्रामस्थांक कौल जालो तो बाकीच्या लोकांक कौल आनी तेच्या नंतर आसा तशें तरंगां आनी माले आनी पेट आसा ती मंदिरान येता कासारवडणे पेडण्या रामनवमीचे कार्यावळी सुरू जाल्यात. परबवाड्या वयल्या राम मंदिरात बुधवारा उत्सव सुरू जाला. 2 एप्रिल मेरेन तो चलतलो. बेरेस्तारा नाट्यभूषण रामदास परबान दिग्दर्शित केल्ले हा अंत अहिंसेचा हे संगीत पौराणिक नाटक सादर जाले. बुधवारा रामपुजना उपरांत ह्या उत्सवाक दबाज्यान सुरवात जाली. बेरेस्तारा राम जल्म सुवाळो जालो. रामभक्तांनी माये मोगान रामाचो पाळणो धुलयलो. सकाळी किशोर देसायाचें कीर्तन जालें. पळोवया रामभक्तांची भावभक्तीचो चंवर आनी सृजनशीलतायेक येयल्लो ओंतो. जय
रातीकडेन श्रीराम मंदिराच्या रंगमंचार रवींद्र चोडणकराचें हा अंत अहंतेचा हे संगीत पौराणिक नाटक सादर जालें. राज्य पुरस्कार जैतिवंत प्रतिभावंत अभिनेतो आणि दिग्दर्शक नाट्यभूषण रामदास परबान ते दिग्दर्शित केल्लें. संगीत ऑर्गन साथ विश्वास मेस्त्री, तबलो सांगात बबन आरोंदेकर. घेऊया नाटकाचो रसास्वाद. कृष्णा कसा आहे ते तुला ऐकून घ्यायचंय का? सांग सांग बघू. तो सावळा मुलारी मुलारी, तो सावळा मुलारी मुलारी, तो सावळा मुलारी मुलारी, तो सावळा मुलारी मुलारी, तो सावळा मुलारी. दीड पायावर कुणी उभा राहिला दिलावर, डोळे गच्च मिटून कुणी बसला दिलावर. कसोटी काय तर हे देव प्रसन्न व्हायला पाहिजे. देवाबद्दल तुम्ही काहीच बोलू नका. या बाबतीत सर्व देव सारखे, सर्व स्तुतीचे चाहते. आणि याच्या कोकणी खबरो हांगाच सोंपतात. तुमची प्रतिक्रिया आणि सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा व्हॉट्सॲप करात 9637969244 या नंबरार. त्या भायर फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसाईट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्ही. मेळुया परत पळोवपाक प्रायम. मोग आसो.